तू तुज्या बायलेक एका राती खातीर म्हाज्या फुड्यान हाडून दी अशें त्या घोवाक सांगपी ते सुद्दां पुलिसां समोर हो मनीस कितलो बुरसो आनी आवटो आसतलो ते तुमी चिता। फूल बातमी अशी की पिलेन हांगा एक यंग मॅरीड कपल रावता आनी गेले कांय म्हयने एका मनशान हिंकां सामको हरेस करून उडयला। तेज्या बायलेक लिपोवन लिपोवन तो पळयतालो, लिपोवन लिपोवन तेजे फोटोय काडटालो। जेन्ना ते कामा वयल्यान येताले आनी वताले तेन्ना ताका बुरशी बुरशी उतरां म्हणटालो। शेवटी कंटाळून ह्या कपलान पुलिसांक कंप्लेंट केली आनी जेन्ना पुलीस थंय पावले तेन्ना चक्क ह्या मनशान पुलिसां समोरूच तेज्या घोवाक म्हटलें की तूं तुज्या बायलेक आपल्याक एका राती खातीर दी। हे सगळे प्रकार आयकून सद्या पुलिसान FIR लॉन्च केल्ली आसा आनी फर्दर इन्व्हेस्टिगेशन त्या मनशाचेर चालू आसा। तुमीच आयकून घेया त्या बायले कडल्यान की ताका कसलो हरेसमेंट जाला तो। जेन्ना आमी सप्टेंबरान हांगा शिफ्ट जाली, ऑक्टोबरांच्यान हेंची नाटकां स्टार्ट जाली। हांव जेन्नाय केन्ना शॉपार रावताले तो म्हाका म्हणजे गॅलरींतल्यान आमचें शॉप अशें आसा आनी तेंची गॅलरी अशी आनी थंय झाडां आसा, त्या झाडान लिपोवन लिपोवन म्हाका पळयता। आनी वुमन इन्स्टिंक्ट आसता तो की कोण जेन्ना पळयता पळय तुका कंटिन्युअसली पळयता तुका डायरेक्ट थंय नजर वयता। सो म्हाका कळ्ळें की तेजी इंटेन्शनां बरी ना। सो हांवें म्हाज्या हजबंडाक सांगिल्लें तेन्ना की बाबा असो असो तो करता, इग्नोर मार म्हणपाक लागलो, आसूं कितें जाता तें। मागीर कंटिन्युअस 3-4 दीस जाले। मागीर पळयल्यार एक दीस हो संडे कितले तरी तारीख याद ना म्हाका, बट हो 12 तारीख दिसता ती, 12 ऑक्टोबर। ती दीस हो म्हाज्या धाकट्याक घेवन केंस कापपाक गेल्लो आनी हांव एकटेंच आसलें शॉपार। जाल्यार हो थंय खाचीन येवन फोटो काडटालो आनी फ्लॅश सारकी दिसली, म्हणजे तो सांपडलो थंय। आतां कोणाक सांगतलें हांव? तेन्ना उग्गी रावलें आनी म्हणजे जेन्ना म्हाजो हजबंड परत येयलो ताका हांवें सांगलें की बाबा तो असो असो करतालो म्हणून। बरें म्हणपालो कंप्लेंट घालया तेजें। हें आतां कंटिन्युअस नेक्स्ट डे सुद्दां ताणें तेंच रिपीट केलें। मागीर हांवें म्हाज्या मदर इन लॉक सांगलें की अशें अशें तो करता म्हणून। तर तो म्हणपालो तुमी आनी थंय रावनाका, पर्वरीत शिफ्ट जाया म्हणून। मागीर तांकां समजयलें कशें करून आनी एक कंप्लेंट फायल केली। पुलीस येयल्ले, पुलिसांच्या फुडल्यान सुद्दां तेणें भियान आसतना डायरेक्ट कमेंट मारलो की बाबा तुजी बायल आपल्याक दी म्हणून। हे असले उलयता पळय, एका मनशाक कशी तिडक येवपाची आनी कितें म्हणून त्या मनशान करपाचें पळय तें आतां कळना। आमी 4 म्हयने हांगासर तेजेर FIR घाल म्हणून आमी हांगा कंटिन्युअस येयल्या, जाल्यार कोणीच तेजेर FIR घालूंक ना। मागीर काल येयले पळय तेन्नाच आमचो सर्वेश भंडारी साहेब तेंच्यांनी आमकां खूब हेल्प केली आनी तेंच्यांनी आमची कितें आहा ती कंप्लेन घेतली। दोनूय पार्टी कडल्यान कितें आसा तें घेतलें आनी आमची कंप्लेन रजिस्टर केली। पूण तो जे कितें करता पळय म्हाका दिसता तेजेर FIRच न्हू, ताका अरेस्ट करपाचो, भितून उडोवपाचो, ही आमची एक आशा आसा पुलिसां कडल्यान आनी हें आमकां जाल्लें जाय। कितें एग्जॅक्ट कितें करतालो? काल तुमी जेन्ना पुलीस स्टेशनार येयले काल कितें करतालो तो? पळय इतले दीस जाले आतां, हरशीं तो भुरगो आपल्याक कितें आंगाक हें आसा, प्रॉब्लम आसा, हें आसा म्हणून केन्ना भायर येयनासलो। इतले दीस आतां 4 म्हयने आहा पळय आमी कंप्लेन मारल्या पळय पयलीं तेन्नासून सदांच मुद्दम भायर येता, म्हाज्या बायलेचे फोटो काडटा। हांव म्हाजें कितें आसा, आमचो भुरगो आसा तो म्हाज्या आवयगेर आसता, आवय म्हाजी पर्वरी रावता। आमी आतां रिसेंटली हांगा आमचो बिजनस आसा म्हणून आमी शिफ्ट जाल्या 6 म्हयन्याचेर। सो आमी हांगा रावता, आमचो भुरगो थंय आसता, कित्याक म्हाका बिजनसांनी हें पळोवपाक जावचें ना आनी बायल म्हाजी कामाक आसता। सो म्हाजो भुरगो थंय आसता, हांव म्हाज्या भुरग्याक सांजचो हाडूंक वयता, म्हाजी बायल येयली की हांव म्हाज्या भुरग्याक हाडूंक वयता। सो हांव वयता पळय तेन्नाच तेजे हे कार्यक्रम चालू जाता, नाका आसलेल्यो नाड बुद्द्यो तेज्यो, म्हाज्या बायलेचे फोटो काडप आनी हेतून तेजी आवय ताका कांय म्हणिना। असल्या भुरग्याक मातशी तरी तकली आसूंक जाय न्हू, म्हणजे आवय बापायक तरी तेज्या तकली आसूंक जाय न्हू की बाबा तुमी भुरग्याक आपल्या समजया म्हणून की बाबा असलें करचें न्हू। लोकांची बायल ती, तुमी लोकांच्या बायलांचे असले नाका आसलेले नाड बुद्द्यो फोटो काडटा, लिपोवन रावता। आमकां आतां ते दीस कळ्ळें कित्याक तो तेजो फ्लॅश पेटलो म्हणून, फोटो बीन काडटा म्हणून। म्हाजी बायल थंयसर बँड जाल्ली आनी कितें तरी हें काडटालें, सामान काडटालें, जाल्यार तें बँड जालां थंयसर तेणें फोटो काडलो। म्हणजे चित ताका कसलो गट्स आसा तो। म्हाका सांगप म्हटल्यार म्हाका खरेंच राग येता